काँग्रेस पक्षान सनातन हिंदूचो इन्सल्ट केला, तुमी काँग्रेस पक्षाक विचारा म्हणून. I condemn the statement of the Chief Minister of Goa, Doctor Pramod Sawant, कित्याक गोंय म्हणटा तें आमी एक we set an example all across the world, all across the nation, that Goa is a peace loving, एक ब्रदरहूड, भाईचाराच्या रिलेशनान आमी हांगा ह्या राज्यान रावतात. प्रत्येक वेगळ्या वेगळ्या धर्माचे लोक हांगा रावतात. शेंकड्यांनी वर्सां जाले आमी एक कम्युनल हार्मनी आनी एक ब्रदरहुडाच्या हातून आमी गोंयान रावतात. हांव मुख्यमंत्र्याक विचारपाक सोदतां की हो तुका तुजे हायकमांडान अजेंडा बरोवन दिला? कित्याक हाज्या पयलीं मुख्यमंत्री ही भाशा उलयनाशिल्लो. जर हो मुख्यमंत्री जर तर सनातन हिंदू प्रोटेक्ट करपाचो प्रयत्न करता जाल्यार तुवें पयलीं उत्तर दिवचें की भोमा जे देवूळ आज वता किंवा तुमी मोडपाचो प्रयत्न तुमचो चल्ला, ते तुमी कित्याक वाचयनात? पेडणेचें देवूळ तूं कित्याक वाचोवपाक पावल ना? आर्ट पार्क जो येता आज, थंय देवूळ आहा, तें तूं वाचयतलो? म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान पयलीं स्वताचें पळोवपाक जाय आनी मागीर वचून दुसऱ्यांचें उलोवपाक जाय. की गोंया सारकें इल्लेशें राज्य, जे जाग्यार सगळ्यांत चड वर्सां पुर्तुगीजांचो प्रभाव आसलो, तांचें राज्य आसलें, ते राज्यान सुद्दां आमचो हिंदू धर्म हो सनातन धर्म टिकून उरलो आनी केन्नाच असो कल्चरल डिफरन्स जाला. हाजे पयलीं जेन्ना इन्क्विजिशन जाला, हे टायमार तो इतिहास.